Baina Beach, once infamous for criminal activities, has transformed into one of Goa's most sought-after destinations for water sports and major events, said MLA Sankalpa Mondkar, highlighting its journey from red light to limelight. He noted that the beach now hosts spiritual and yoga festival as well as New Year celebrations, and assured that further beautification and new development projects are in pipeline. ते करता असताना कितलीशी वर्सां जाली आता तुम्ही पळयताले बायना बीचचेर कोण लोक येयनासले. बायना बीच आसलेलो इट वॉज नोन फॉर इट्स नोटेरियस थिंग्स जे वायट कामाक लागून बायना बीच जाणासलो. बट आयज खंय तरी तेजी इमेज चेंज करतलो आनी तेका एक टुरिझम मॅपाचेर हाडपाक लागून जो गेली 3 वर्सां हांव जो प्रयत्न करता आनी हे प्रयत्नाक खंय तरी म्हाका यश येयलेलें आसा आनी हे यश येयल्या कारणान खुबशे लोकांच्या पोटान दुखपाक लागलेले आसा. आनी यश येयल्या उपरांत आयज थंयसर बायणा बिचाचेर तुम्ही मुद्दाम पळयला आसतले हे न्यू इयर सेलिब्रेशन आसात हो एक मुद्दो आसा कित्याक लोकांक सगळ्यांक एकठांय हाडपाक लागून जे पयलीं लोक आमचे सगळे मुरगांवचे लोक वास्कोचे लोक डिफरंट गोंया भितर वयताले कोण बोकमालो बिचार वयताले कोण कोलवा बिचार वयताले मजड्डा वयताले तांकां सगळ्यांक एकूच हेतू आसा कित्याक बाबा आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन बायणा बीच इतलो बरो आसतना थंय हाडपाक लागून हो म्हाजो हेतू आनी तेज्या लागून खंय तरी एक थोडोसो सक्सेस मेळचो म्हणून हांवें हो प्रयत्न केलो आसा. तेज्या प्रमाणे लोकांचो बरो रिस्पॉन्स येवपाक लागलेलो आसा. आयज तेज्याच प्रमाणे फक्त बायणा बीच फक्त न्यू इयर सेलिब्रेशन ना उरता हांवें थंयसर तुमी पळयलां आसतलें गेल्या वर्सा स्पिरिच्युअल फेस्टिवल केलो. आख्खे साधू संत ते बायणा बिचाचेर येयले. सूर्यदेवची पुजा जाली थंयसर सगळे म्हणजे ऑलमोस्ट सगळे गोंयचे आनी इंडियेचे सगळे संत आनी स्वामी थंयसर येयलेले साधू येयले. अशें जालें तो एक प्रोग्राम जालो. तेजे उपरांत आमी योगा इंटरनॅशनल योगा डे जो रातचो थंयसर जालो. तुमी पळयला आसता तुमी कवर केला तो रवींद्र भवनात जातलो रातचो योगा बायणा बिचाचेर जातलो. असो कंटिन्युअस 3 दीस तो प्रोग्राम चालू उरलो. अशें थंयसर आतां वॉटर स्पोर्ट्स स्टार्ट केलेले आसा. ते वॉटर स्पोर्ट्साक लागून थंयसर कितलेशे ट्युरिस्ट येवपाक लागलेले आसा. ते शेकवाल्यांक थंयसर थोडेशे गिरायक जावपाक लागलेले आसा. अशें आमचो प्रयत्न आसा. त्याच प्रमाणे बायणा बीच टोटल ब्युटिफाय करपाचो होवूय हांवें इनिशिएटीव हातीन घेतलेलो आसा. त्याच प्रमाणे आमी एक विविंग गॅलरी थंयसर घालपाचे म्हाजो प्रयत्न आसा. ऑलमोस्ट प्रपोजल गव्हर्मेंटा कडेन आसा टुरिझम मिनिस्ट्री कडेन आसा. तोवूय पायपलायनीन आसा तेजो आमी फॉलोअप करीत आसा. आख्खो तो रस्तो आसा पळय तो रस्तो ऑलमोस्ट टेंडर जाल्लो आसा. फुडल्या म्हयन्यासून तेजें काम स्टार्ट जातलें. तो आख्खो टेंडर जो पास जाला तो हॉट मिक्स जातलो आख्खो कित्याक आमी एंट्री करतना सगळी थंयसर रस्तो अजून ना. सो तो रस्तो उरलेलो कित्याक फक्त तो स्टेटाच्या अंडर येतालो आनी थंयसर गेमन जे काम करतले तेंचे कंप्लीट जाल्या उपरांतूच तो रस्तो जातलो म्हणून सांगलेलो आनी त्या प्रमाणे तो रस्तो तो फुडल्या म्हयन्यासून स्टार्ट जातलो. पण जी कामां बायणा बिचाचेर उरल्या आनी एज अ रिस्पॉन्सिबिलिटी सिटीजन आनी आमदार म्हणून म्हाका जे करपाक मेळटा तेच्या लागून हांवें फुडाकार घेतलेलो आसा. आनी खंय तरी म्हाका दिसता तेजे भितर म्हाका एक पॉझिटिव्ह लोकांचो रिस्पॉन्स मेळपाक लागलेलो आसा. आयज जेन्ना आमी येदो व्हडलो फेस्टिवल कालचो न्यू इयर बरो ग्रँड जालो आनी खुबशे लोक ते आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीचे वास्कोचे आख्खे मुरमाव गोवाचे तशें ट्युरिस्ट आनी स्पेशली यूथ जे ते आसले इवन तुमी पळयला आसतलें सिनियर सिटीजन सुद्दां थंयसर उपस्थित आसलेले. पूण असो एक बीच जो पयलीं कोणूच त्या बिचाचेर येना आयज सगळे जाणटेले लोक भुरगीं यूथ सगळे जाण ट्युरिस्ट येवपाक लागले. तो काल बायणा बीच खच भरलेलो आसलेलो आनी हांव तुका अजुनूय सांगता की जे हांवें स्टेटमेंट केलेलो आसा जे 25,000 एंड अबव लोक थंयसर काल प्रेझेंट आसलेले. हो म्हाजो रिपोर्ट न्हू, हो पुलीस रिपोर्ट आसा आनी कोणाकूय विचारूंक शकता. आयज बायणा बीचार जो आयज ग्लोरी परत येवपाक लागलेलो आसा पळय हेजो खरो श्रेय म्हणटा ते आमच्या गव्हर्मेंटाक तेच्या लोकांक जे लोकांनी एक्सेप्ट करपाक लागलेलो आसा. येस बायणा बीच इज सेफ आनी तुमी मुद्दम पळोवंक शकता कित्याक जेन्ना तूं येदो व्हडलो प्रोग्राम ऑर्गनायज करता तो मागीर स्पिरिच्युअल फेस्टिवल जावं योगा जावं या न्यू इयराची सेलिब्रेशन हे कितेंय करतना जेन्ना इतलो लोक येता जाल्यार एज अ ऑर्गनायझर खंय तरी म्हाका भंय आसता. भंय दिसता की बाबा इन्सिडंट जावचो न्हू म्हणून. आनी देवाच्या कृपेन आनी सगळ्या लोकांच्या सपोर्टान येदो व्हडलो प्रोग्राम जावन सुद्दां एक सुद्दां कित्याक प्रोग्राम ऑर्गनायज करप इजी बट तो हँडल करप आनी तो वेल ऑर्गनायज करून बाबा कसलोच इन्सिडंट ना जाता हो काबार करप हो सगळ्यांक इम्पॉर्टंट आसा. तेज्या लागून हांव आख्खो श्रेय आमचे ऑर्गनायझींग कमिटी जे भुरग्यांनी हो सगळो जबाबदारी आपल्या तकलेर घेवन आपल्या भुजांचेर घेवन हो केलो. तेज्या लागून थंयसर एक कसलो इन्सिडंट ना जाता. बायणा वॉज ऑलवेज नोन फॉर अदर थिंग्स लायक नोटेरियस इन्सिडंट जावपाचे झगडी जावपाचे बट एक कसलो थंयसर इन्सिडंट जायनासतना बरे भशेन स्मुथली काल सेलिब्रेशन जाल्लेलें आसा.